खासगी जंगलाचे सर्वेक्षणाचे काम या सप्तकांतल्यान सुरू जावपाची शक्यताय आसा. खासगी जंगलाचो जमीन तशेंच मालकी हक्क हांचो अहवाल रान खातें ह्या सर्वेक्षणांतल्यान करतले. रान खात्याचे खासगी जंगलाचे पथक 15 जुना सावन तिसवाडी, बार्देस, फोंडे आनी पेडणे ह्या 4 मालांतल्या जंगलाचे सर्वेक्षण करतले. थॉमस समिती आनी ऑरंजो समितीन ह्यान पयलीं फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया मॅपिंगा वरवीं ग्रावंड सर्वे जावचो अशी मागणी केली. राष्ट्रीय हरितवादान जंगलाचे सर्वेक्षण करपाक जाय ते महत्वाचे असो म्हूण ह्यान पयलीं आदेशूय दिला.